आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तांती अधिक मोगाच्यानो या पवित्र दिसाची सुरवात शुक्राराची सुरवात आम्ही शांती सेम त्रिंदादिती करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भावार्थान केल्ले मागणे बळादीक आणि फळादीक. The prayers made in faith are powerful and fruitful. James chapter 5 verse 16. याकोबाचे पत्र अध्याय 5 वळ 16. तर भक्तीन आणि भावार्थान भोव पय सक्रामेंतां सुम्या जेजूक आमी स्वागत करया आणि ताजे लागीं आमी सगळ्या मनशा कुळाच्या गरजां बसत मागया. गावन तें गीत A27 on page number 33, page number 33, 333. क्रिस्ता सुम्या जेजू सोडवण दारा, क्रिस्ता सुम्या जेजू सोडवण दारा. क्रिस्ता सुम्या जेजू, क्रिस्ता सुम्या जेजू, क्रिस्ता सुम्या जेजू सोडवणदारा, क्रिस्ता सुम्या जेजू, क्रिस्ता सुम्या जेजू, क्रिस्ता सुम्या जेजू सोडवणदारा, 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 सदा वंदन तुका. सोडवणदारा, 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 सदा वंदन तुका. देवा मोगा सागोरा, देवा मोगा सागोरा, मोगा सागोरा त्रिएक देवा, देवा मोगा सागोरा, देवा मोगा सागोरा, मोगा सागोरा त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, सदा वंदन तुका. त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, सदा वंदन तुका. सर्वेश्वरा बापा, सर्वेश्वरा बापा, सर्वेश्वरा देवा रसनारा, सर्वेश्वरा, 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 सदा वंदन तुका. सर्वेश्वरा, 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 सदा वंदन तुका. हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, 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 जय जय तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका, पदवी तुका, महिमा तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तांती अधिक मोगाच्यानो आज शुक्राराचो दीस, भोव पवित्र दीस. विशेष दैवीक कृपा तुमच्या वैयक्तीक जिवितांत, तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या व्यापार वहिवाटांत, तुमच्या वावरांत, तुमच्या हर एका येवजणेंत, शिकपांत, तुमच्या देण्यांनी ताल्यांतांनी वाळोवन दी. देवाचे आशिर्वाद भेसांव तुमचेर भरपूर फावो जावं दी. खऱ्या भावार्थान आनी भरवशान केल्लें मागणें तुमकां बरी भलायकी, सुटका, सोडवण, आशिर्वाद आनी बेसांवां जोडून दितात. तर मोगाच्यान देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करया. जेरमाया प्रवादीच्या बुकांत अध्याय 17 वळ 14. जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14 म्हणटा,
सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सर्वेस्परा देवाची वाखाणी कर, ताची स्तुती कर, ताचें आराधन कर आनी ताका उलो मार आनी तुका बरी भलायकी लाभतली. तर म्हज्या उपरांत हें देवाचें उतर सांगा. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. आनी हांव बरो जातलो. थोडा भावार्थान आनी पातयेन म्हणा. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. आनी हांव बरो जातलो. तुजें तारण कर तुजें तारण आनी कर म्हाका तारण मेळटलें, आनी म्हाका तारण कित्याक मेळटलें. हांव तुजी स्तुती करतां. कित्याक हांव तुजी स्तुती कित्याक हांव करतां. तुजी स्तुती कित्याक करतां. हांव तुजी स्तुती करतां. हो मोगाच्यान देवाची स्तुती करता आसतना, आराधन करता आसतना, ताची वाखाणी करता आसतना कशी आमी करी जाय. साम पेद्रूचें पयलें पत्र आमकां सांगता अध्याय 2 वळ 20 आनी 4. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 वर्स 24. आमी पातकाक मरोन पवित्रपणा जियोवच्या खातीर कुरसायिल्ल्या आपल्या कुडींत ताणें आमची पातकां व्हांवयलीं, ताच्या घाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमी बरी भलायकी जोडची जाल्यार मोगाच्यान आमी पातकां मरा जाय, एक बरें कुमसार जाय. आमची पातकां आमी वळखून घे जाय, आमच्या पातकाचे सवय आमी वळखून घे जाय आनी सर्वेस्पर देवा तावन आमच्या पातकांचे बक्षणे जोड घे जाय. मातनी बरी जिणी जियोंक आमी ताची कृपा जोड घे जाय आनी आमच्या पातकाक मरोन पास्ख म्हणजे उतरवणी, बदलाव, या आमच्या जिविताची परतवणी, रुपांतर जावचें, आमी पुनर्जीवन जावचें आनी पवित्रपणान जियोवचें. आमकां मोगाच्यान पवित्र जिणी जियोंक जायना, समयाच्या कृपेन तें साध्य जाता. देखून मोगाच्यान हें देवाचें उतर केदाळे आमी सांगया, हांदू आसा आमकां कृपेची झर. देखून म्हणा आमी पातकाक मरोन आमी पातकाक मरोन पवित्रपणा जियोवच्या खातीर पवित्रपणा जियोवचे कुरसायल्या आपल्या कुडींत कुरसायिल्ल्या आपल्या कुडींत समया जेजून आमची पातकां व्हांवयलीं, आमची पातकां व्हांवयलीं, ताच्या घाया वरवीं ताच्या घाया वरवीं आमी गुण जाल्या, आमी गुण जाल्या, ताच्या कश्टा वरवीं ताच्या कश्टा वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळ्या, आमकां सोडवण मेळ्ळ्या, ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ताच्या पुनर्जीवनपणा आमकां वरवीं सर्गुक्त जाला, आमकां सर्गुक्त जाला. हालेलुया, हालेलुया, होसाना, होसाना, हालेलुया, हालेलुया. पळय मोगाचें नांव जेजूच्या कुर्सा तें आमकां आसा सासणीक जैत, सासणीक तें जिवीत आनी सर्गींची सर आशिर्वादां. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन ताची महिमा गावन मोगाचें नांव आमी निरंतर स्तुती करया. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता आनी तो तुजो जीव नासाच्या फणान तो निवारतलो. तुज्या हर एका जिविताच्या संगतीचेर तो आशिर्वाद करतलो. भावार्थान आनी विश्वासान ताची स्तुती कर आनी तुका कितें गरज आसा सगळें समयाक तूं सांग. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत. सोमिया तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत. सोमिया तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता, देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. देवाची स्तुती करच्यान, ताची वाखाणी करच्यान कितलो संतोष आसा, कितलो आनंद आसा, कितलो उल्हास आसा, कितली कृपेची झर आमचे तें व्हळोन येता. अनुभव करा. दैविक शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सक्तेन हांव गायता. दैविक शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सक्तेन हांव गायता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रासांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रासांत पावता पर्यंत. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता, देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. जॉबा बरी आनी दाविदा बरी, मरिया बरी आनी पावला बरी. स्तुती करया.
हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नासता, जोबा बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नासता. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या रासांत पावता पर्यांत. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या रासांत पावता पर्यांत. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता, देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या राजांत पावता पर्यांत. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यांत. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यांत. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हो मोगाच्यान आमी प्राचिताच्या काळार आसा. हो एक विशेष कृपेचो वेळ जावन आसा. आमी इगर्जी वचून खुर्साची वाट आमी करता. त्याग उपवास प्राचीत दंडोवणी करता. पवित्र पुस्तक चड चड आमी वाचता. खुर्साची वाट कर जेजूचे कश्ट नियाळ करता. आनी कितें दान धर्म करूंक आसा हें सगळें आमी करता आसतना मोगाच्यान आमी समया जेजू तावन जायती बरी भलायकी जावन घेता. किर्तन 103 दुसरी आनी तिसरी ओळ म्हणटा. Psalm 103 verse 2 and 3 and 4. सगळे तुज्या अपराध तो बक्षिता. सर तुजे पिडा तो पयस करता. तुजो जीव फणांतलो निवारता. तुज्या माथ्यार मोगास आनी काकुतीचो मुकुट घालता. ह्या करिज्माच्या दिसाच्या रितीरी खातीर आमकां जायत्य जाग्याक वचप पडलें. आमी गेल्ल्या आनी थंयसर रितीर करता आसतना म्हाका जायतो दैवीक अनुभव म्हाका तरी जालो. आवर लेडी ऑफ विजिटेशन सीवुड्स नेरूल मुंबय आनी थंयच्यान सेंट सेबॅस्टियन चर्च तोक्कोट्टू पेरमानूर होली स्पिरीट चर्च संपिगे सेंट एंटनीज चर्च नारावी सेंट थॉमस दी अपॉसल चर्च वखदां निरकांड आणखी जायत्या जाग्यार मोगाच्यान आमी रितीर दिवंक गेल्या. आनी अशे जाग्यार रितीर घेवन गेल्ल्या वेळार थंयसर सबार लोक आमकां मेळ्ळो. आनी ती दैवीक रिती मंदिराक रितीरेक आयल्यान आनी तांचे पैकी सबार जाणां तुमी सदां न्हीत तुमच्या हर एका दिसाच्यो पयल्यो घडयो समयाच्या हजरपणान भोपय सकळांच्या आराधनांत आनी मिसाच्या बलिदानांत तुमी करशितात. आनी त्या वरी कितलीं आशिर्वादां बेसांवां तुमच्या जिवितांत मेळ्ळ्यान आनी कोणाच्या जिवितांत मेळ्ळ्यान आमच्या सांगतात आनी सांगलां साक्ष दिल्या गवाय दिल्या. समयान केल्लें बरेंपण तांणी उक्त्यान परगट केलां. घरांत शांती समाधान आयलां. जाग्याचे दाखले मेळ्ळ्यात. म्हळ्यार जागो विकूंक जायचे आसलो ताजे रेकॉर्ड जायनातले ताका घडी पातोर सारको पडनातलो. ह्या शेजारचे सांगता जाग्याचे समस्या आसले आनी सगळे ते निवारल्यात. भुरग्यांच्या जिवितांत चड आनी चड भक्तीपण आयलां. देवबिरांत आयलां. वडिलांत थंय गौरव आयला आनी वायट सवय सोडल्यात भुरग्यांनी. बरें करून शिकचीं भुरगीं जाल्यां बरीं करून भुरगीं शिकल्यान बरें रिजल्ट्स आयलां. बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत इन्स्टिट्युशन तांकां प्रवेश मेळ्ळा. विजा जाल्या पासपोर्ट जाला. परगांव गेल्यान थंयसर प्रमोशन मेळ्ळां. चिंतनांतलें जाल्यार बऱ्यांतलें बरें शिकप तांकां मेळ्ळां. ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन PhD सयत करूंक साध्य जालां. असाध्य म्हणलें देवान साध्य केलां. तांचें म्हणलें घर जायनातलें घर जालां. फोड मारणांत ती पिडेंतलें कॅन्सर पिडेंतलें आनी पाटच्या कणाची दूख आसली तांतलें स्पॉन्डिलायटीस आनी सगळ्या कुडींत इन्फेक्शन आसलें. कातीची विशेश एलर्जी आसली. सबार वर्सां तावन पांयांक हातांक केळे जाल्ले. थोड्यांक सामकोळां जाल्ले सगळ्या आंगार. असल्या पिडेंतले देवान निवार केला. पायल्स पिडेता आनी जिरवणेचे विशेष समस्या आसले. हायपर एसिडिटी रिपल्सी एसिडिटी तांतले देवान निवारला. गॉल ब्लॅडर फातर जाल्ले मारनी त्या पॅसेजीन फातर शिरकोवन डाक्टरान आशा सांडली सर्जरी करीचे जाल्यार आमी वाचता म्हूण सांगूंक जायना. आनी एकल्याक 8 की चड ब्लॉक्स आसले काळजान आनी डाक्टरान सर्जरी करता पूण वाचची साध्यता उणें आसा म्हणलें. कित्याक ताका विशेष अस्कत काय आसली. ताका रस्त्यांची इन्फेक्शन आसलें. किडण्याचे समस्या आसले. लिव्हराचे समस्या आसले. आनी तो म्हणटा
ताणें रेतेरी वेळार दूख हांगळोन मागले पयले पटी दूख हांगळोन मागता आसतना देवान ताच्या जिवितांत व्हरती अजापां वेजमितां गेली मोगाचें न्हू देव अजापां वेजमीत असो देव आमचो तो मोग करता आमची सगळीं पातकां तो बक्षिता आमचेर मानाचो मोग करतो दवरता मात न्ही आमकां नासाच्या फोंडांतलो तो निवारता नास जावचे आसले आमकां तो ताच्या बळवंत उजव्या हातांत आमकां उखलून धरता पूण आमी मोगाचें न्हू भावार्थान मागणें करी जाय देखून जाकोबाचें पत्र अध्याय 5:15 आनी 16 वळ आमकां अशें म्हणटा जेम्स चॅप्टर 5:15 and 16 भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरें करतलें भावार्थान केल्लें मागणें पिडेस्ताक बरें करतलें देखून म्हाका पळय सक्रामेंतांत आसल्या असो जेजू लागीं भावार्थान आमी मागा जाय जेजूस एकलो सोडवणदार म्हणून आमी पातये जाय सर्गी संवसारी आनी पाताळी दुसऱ्या खंयच्याच नांवान मोगाच्या मनशा कुळा सोडवण ना एकच नांवान तें जावन आसा समिया जेजू क्रिस्ताचें नांव त्या समिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी पातक रडोवन जिणी बदली जाय पातकां पाठ करी जाय आनी देवाक लागीं सरा जाय तेन्ना सोमी ताका बरी भलायकी दितलो आदारलेलीं खंयचीं पातकां ताजीं आसल्यार ती सगळीं बक्षतलीं देखून तुमची पातकां एकामेका उसारून सांगा म्हणटा पवित्र पुस्तक उसारून सांगा म्हळ्यार आसलीं पातकां मोगाचें आमी कुमसारांत थंयसर ह्या जागान ह्या जाका लागीं गुपीत पानां आमी सांगची आनी ह्या जाग तीं पातकां गुपीत जेजूच्या बोपयत काळजा समर्पण दिता आनी तो विसराता म्हणजे पूण आमी एकामेकाक आमची पातकां उसारून सांगची म्हळ्यार विशेषण कुटुंबां जी येतना वडील आनी भुरग्यां सांगता सांगूंक आसा आमी सगळो अस्कत केवल कोंताचो तेर्स केल्ल्या वरवीं दैवी काकूद मागल्या वरवीं पवित्र पुस्तक वाचल्या वरवीं इगर्जी वचून मिसाच्या बलिदानां वांटो घेवन कुमगार घेतिल्ल्या वरवीं तेन्ना कुमसार जाल्ल्या वरवीं आनी वंदवणी ओडण्यो ताळण्यो आयिल्ल्या वेळार देवाची मजत मागिल्ल्या वरवीं मात्र आमी पातकाचे जैत व्हरूंक आमी सकल्या येदोळ पर्यंत आनी सकता देखून आमी आमच्या जिवितांत कितेंच आळशी जावंक जायना वी कॅनॉट टेक इट फॉर ग्रांटेड रादर ऑलवेज सीक द प्रेझन्स ऑफ गॉड अँड द ग्रेस ऑफ गॉड and then have victory over the devil देवसराचे सैतानाचे ताचे वंदवण्याचेर आमी जैत वरी जाय भुरग्यांनी मोगाच्यान तें शिका जाय हर एकल्यांक तें समजा जाय आमी मोगाचें न्हू जर तर देवा थंय एक जावन देवसराक आमी फूड करून ताका आमी धांवडयना आमी आमच्या जिवितांत नाश जातले देखून म्हणटसून देवाचें उतर म्हणटा तुमची पातकां म्हणजे तुमची अस्कत काय एकामेका उसान सांगा आनी एकामेका खातीर मागा आमी तुमच्या खातीर मागचें तुमी आमच्या खातीर मागचें दैवीक रेते मंदिरा खातीर तुमी मागचें आनी हांगासर विनवणेचे सांदे सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा हर एका दिसा म्हणल्या बरी जायते संख्यान येवन हांगासर पळय सक्रामेंता मुखार मोगाचें न्हू तुमच्या त्या सांगा खातीर मागतना तुमी तुमच्या घरांत कोणताचो तेर्स करतना दैवीकाचो तेर्स करतना दैवीक रेते मंदिराच्या ह्या जाका बसत हांगासर सुवार्ता प्रकट जाता त्या बसत मागची ह्या हप्त्यांत आतां ब्रेस्तारा संजेर रेतेरीची सुरवात जाल्या ह्या फावटी रोमा सैतनांत म्हळ्यार सगळीं येदोळच बुक जाल्या म्हळ्यार रजिस्टर जाल्या आनी आयतारा दनपारा पर्यंत रेतेर आसतली आयल्यार लोकांक विशेश करेजमाच्या काळाची प्राचित काळाची विशेष सुटकेची आंतरीक बरी भलायकेची आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची रेतेर ती करूंक आयल्यान तांकां हर एकल्या विशेष दैवीक अनुभव जावच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया आनी शनिवाराच्या रेतेरीक जायत्या लोकांनी येवन बरेपण सोडच्या खातीर ह्या दिसांनी हर एकल्यांनी येवन बरें कुमसार जावन जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो अनुभव झडच्या खातीर मागया देखून देवाचें उतर म्हणटा तुमची पातकां एकामेका उसान सांगा एकामेका पासून मागा तो व्हड तुमकां बरी भलायकी मेळटली बऱ्या मनशान केल्लें मागणें चड सत्यवंत आनी फळादीक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुज्या जिवितांत देवान अजापां करी जाय गी विजमितां करी जाय गी व्हड महत्व कार्यां करी जाय गी बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल हेरां खातीर माग पयलें कोणें तुका दुखयलां तांचे खातीर माग दुसरें तूं माग तुज्या सहर पुर्वजां खातीर मरण पावले पुर्वज थंयसर पुलगतींत आसात तर तांच्या आत्मे बचाव जावन सर्गा वचून पावोन दी पूण तुज्या जिवितांत कोणीय मरण पावला जाल्यार तांच्या खातीर मागची तुजी जबाबदारी क्रिस्तांव मातनी खंयच्याय धर्माचो जावन दी तांच्या खातीर मागचें तिसरें तुज्या जिवितांत कोण पातकी म्हूण आसात तांची पातकां आमच्या मतीन दवरच्या खातीर देवान आमकां ती पातकां आमकां कळीत केल्यान न्ही बगार तांचे खातीर मागोवन तांचो आत्म बचाव जावच्या खातीर सोमी जेजू ह्या संवसाराचो आयलो कोणाचोच नाश जायना जावच्या हर एकल्यान बचाव विजरच्या खातीर देखून कोणाय पातक केलां कोणीय चुकीदार आसा कोणी वायट सवयंत आसा म्हळ्यार म्हाका आनी तुका मोगाच्यान एक देवान दिवचें आपोणें देवान दिवचें एक अवकाश तांचे खातीर मागो आनी चवथें कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर मोगाच्यान आमकां देवान दिवचें वर्तें देणें म्हळ्यार आमचें कुटुंब त्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सांद्यांक आमी पयस करूंक नजो तो म्हज्या कुटुंबाचो सांदो न्हय म्हण लेखता म्हळ्यार मोगाच्यान आमी खरे क्रिस्तांव न्ही हर एका कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर मागची गरज आनी विशेश जण कोण गरजेवंत आसात काम नातनी आसात पिडेंत आसात कश्टांत आसात तात्वार आसा समस्यांत आसात तांच्या खातीर मागोवंक एक आमकां अवकाश आनी अकरेचे मोगाच्यान आमचेच खातीर आमी मागा जाय
आमकां वेडो गेल्ल्या त्या पातकाच्या सवयांत हांव देंवसाराच्या सैतानाच्या सांकळी जाळांत हांव आमकां सुटका चडवण लाभासी. आनी अशें मोगाचें न्हू आमी एकामेका खातीर मागता आसतना मोगाचें न्हू देव आमचें मागणें आयकता. देखून देवाचें उतर म्हणटा बऱ्या मनशान केल्लें मागणें चड सक्ती वोंत आनी फळां दीक. तर मोगाचें न्हू बापूय सक्रामेंताचेर भावार्थान विस्वासान दिश्ट घालया आनी आमी हेरां खातीर मागया आनी आमचे गरजो समिया जेजूक आमी समर्पण दिया. आनी तेन्ना आमी चड आनी चड जेजूच्या पुनर्जिवनपणांत आमी भागीदार जातले. हांव देवाच्या पवित्र आत्म्याक लाल येवन आमी मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर तूं देवून ये, नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, कृपेन बर. देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. नितळ कर, निर्मळ कर, नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, कृपेन बर. पवित्र कर, कृपेन बर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. सत शिकय, धैर्य लाभ. सत शिकय, धैर्य लाभय. जाणवाय दी भक्तीन जाणवाय दी भक्तीन बर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. आयज जो कोण जनान दिवस आचरतात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. हांव तुमकां हरी एकल्यांक व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. सगळ्या संवसाराक खंयसर आसल्यार देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. 7th birthday of Rachel Pinto. Pascal was birthday. Thanksgiving for good health. Thanksgiving for the 60th happy birthday of Priscilla Lobo, Australia. You are a divine gift. Your love, wisdom, and strength have been a true blessings to all of us. And the since 4th birthday of Noah D'Souza. May God bless him with good health, happiness, and protect him always. May he grow into a loving, caring, and understanding child. Amen. Florin D'Souza, Angelor. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. For the good health, she was hospitalized for heart block and breathlessness. She was in ICU, and then now she has become all right and she is discharged from the hospital. Thank you, Jesus. तिचें नांव Tracy D'Souza. तशेंच Irene D'Souza Ferrar for the gift of a child. Cletus Sylvia Kalyan भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत. Wilfred Krasta. Happy birthday of Greta D'Souza. Rohan D'Souza. Sabita Cletus Montero for all the blessings received. Ruhi Lobo for divine mercy. Genevieve De Silva for successful surgery. 91 years of birthday, Irene D'Souza. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत. ॲसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस आनी तशेंच पायल्स पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. गॉल ब्लॅडरचे पिडा आसली विशेश तरान मरणांतीक जावन आसली पूण देवान तांतले निवारलेल्या पासत. कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल्ल्या पासत. देवान व्हड अवघडांतले निवारलेल्या पासत. ह्या झुजाच्या वेळारी गांवाक येवंक साध्य केल्ल्या पासत. आनी तशेंच परगांवाक पैन करूंकय देवान फोव केल्ल्या पासत. ह्या झुजाच्या वातावरणांत एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत. परिक्षेंत पास जाल्ल्या पासत. परिक्षा बरोवंक साध्य केल्ल्या पासत.
भुरग्यांनी वायट सवय सण परीक्षे बरें करून शिकल्ल्या पासत आनी कुटुंबां शांती समाधान रास करता देखून भाव भयणी मध्ये जागो बरातना विंगड वय वांटे कर्ण तांणी तांची आस्त तांची कर्ण घेतल्या पासत आनी मेळोंक असले पयशे वेळार मेळिल्ल्या पासत रीण फारीक करून देवान फावो केल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत वर्ती आजापां विजमितां देवान केल्ल्या पासत दैवीक रेत्र मंदिराद्वारे देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गाने ओगलाप तुका समया जेसू विविध देसां पासून म्हाका उलो दिला तांचे पासून आमी मागया म्हाका नो सिकींग द इंटरसेशन ऑफ सेंट जूड टू गेट अ गुड जॉब फॉर ज्युएल and success in work and for personal growth, Alston Dias. For the blessings and grace in work and deeds, Alston Dias. For peace and joy in the family, Alston Dias. And for special prayer intentions, Flora Tauro. For the speedy recovery of Valerian De Silva, Rocky Vina Mendonça. तशेंच आस्पत्रांत असल्या मोगाच्या मनशान विगीं घरा येवच्या खातीर सर्जरी बऱ्या तरान जावचे पासत लंग्सच्या कॅन्सर पिड्यांतले देवान निवारचे पासत जेसिंता डिसोजा किनिगोडीच्या विशेष तेसां पासत सिल्विया कॅस्टिलिनो हिच्या विशेष तेसां पासत तशेंच रेमी म्हळ्यार भावाकी देवान ताच्या पिड्यांतले निवारण संपूर्ण बरी भलायकी ताका फावो करचे पासत आनी जागो नावार जावचे पासत भुरग्याचें देणें लाभचें पासत बरी सैरीक जावचे पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचें पासत घरांत असले मनस्ताप सगळे पयसचे पासत वय वायट सवयांक वळख जाल्यार पुतान धुवेन सारके जियोवचे पासत वय काजर जायना म्हण जिवीत व्यर्थ करच्या पुतान धुवेन जिवितांत वेळार एक बरो भेस वेंचून काडून जिवितांत सेटल जावचे पासत आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसम्या आतां आमी मरण पावल्या समेत आमच्या मालकाण्या पासत मागया देवादीन एव्हरेस्ट डिसोजा सर मालगाड्यांचो उडास करता लिना डिकोस्टा बिजयी गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता नांव नाका म्हळा तशेंच पुलकतले आत्म्याचो उडास करता प्रिसिल्ला आनी पिटर मान्स मायंड मास ऑफ एलिझा कॅस्टेलिनो पुलकतले आत्म्याचो उडास करता लिना फेर्नांडीस बेंदरवेल देवादीन जुलियाना आल्बुकेर्क एलिझा डिसोजा ब्रह्मावर हप्त्याचो उगडास लिओनिटा डिसोजा दुबई पुलकतले आत्म्याचो उडास करता रेहनाज इनेज मार्टिस दुबई आपल्या आबा व्हडली मायचो उडास करतात जॉन आनी रोजी क्रास्टा तशेंच सर पुर्वाचो उडास करता शालन जानिस क्रास्ता देवादीन जॅक्सन रेगो बाजपे लिओनिटा मारिना डिसोसा मिलाग्रिस रेमेडिया लोबो ऑन 100th birth anniversary late Luis D'Souza and Antoinette Joseph Ketingian Kuwait 7th day mass of Alvin Josephine Crasta Bijay Sarita D'Souza and Gerald D'Souza Badiar Gregory Rodriguez and Anna Stalin Rodriguez Bolije Udyawar Borjohi Joseph Ketingian Kuwait कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता विन्सेंट रोड्रिगस केन्निगोळी शांत तशेंच पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोरू देवादीन लेतिसिया डिसिल्वा देवादीन विलियम आनी सेलिन मिनेजेस ब्रह्मावर जॉन डिसोजा शिरवा सस्नस विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश जेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस पावतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमचे दोनी हात वयर करून आमी मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये संतोष दी शांती दी संतोष दी शांती दी शांती दी उदार कर उदार कर मोगान देवाच्या बर पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये हालेलुया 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 हालेलुया
उल्हासान उल्हासान गीतां गायानान तुझे सशीन पावल्या अर्का पाठव कायल्या बल्ली भेटोंक जमल्या पत्का वळखातांव सोम्या परातांव काकुळ तामचेर मागता अर्गा पाटयतांव आधार लालेतांव शांती तुजी मागता शांती तुजी मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो बऱ्या मनशाक आमी पास माडुया आणि ताका आमी नाश करुया असली चिंतना अविचारी मनशांची म्हणून जाणवायचो बूक आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगता असले एक चिंता मनशा कुळांताय सुरवेर तावनूच आसा आधुनीक काळार आमी पळयता बऱ्या मनशांक अविचारी मनीस खोटे मनीस दुश्ट मनीस निरंतरी पास म्हणून नाश करूंक पळयतात सुम्या जेजू की नाश करूंक तांणी पळयलें देखून ताका कुर्सायलें आनी ताका जिवेशी मारलें अशें ताजें सत्यानाश करूंक पळयलें तर मोगाचें न्हू आमकांय थोडे फावटी बघता अविचारी मनीस दुश्ट मनीस खोटे मनीस आमच्या विरोध पास मारतात पूण आमचो सर्वेस्पोर देव आमच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर आसा कारण आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हण तो बसयता जाकारिया प्रवादच्या बुकान थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा सर्वेस्पोर देवच जातलो एक उज्याचो पागोर आमच्या भोंवतणी आनी ताच्या मदगात आमी जातले हांव ताची महिमा म्हणजे खोटे मनीस आमकां नाश करूंक पास मांडल्यार सर्वेस्पोर देव आमकां ताची महिमा कशें परसडीत आनी प्रकाश भरीत करता तर एक घडीभर मोगाचें न्हू आमी दोळे जांपून आमच्या जिवितांत नियाळ करया आमी कोणाकी वायट मागलांगी कोणाची नांव पाड केलांगी कोणाकी दुखयलांगी आनी बऱ्या मनशाक प्रामाणीक मनशाक कश्टो कारण जाल्या तर आमी बक्षाणे मागया समिया जेजू तूं बरें करीत गेलोय तरी तुजे विरोध उलयले तुका बेलजेबूल लागला तुका देंवसार लागला म्हळें आनी तुजी तकली बिरवाल्या म्हळें आनी तुका जिवेशी मारूंक तांणी सोदलें आमच्या जिवितांत आमी सबार पोटी कडीत नासतना ह्या कडीत आसून हेरांच्यो खबरो केल्यात हेरांचें नांव पाड केलां ह्या हेरांनी दुसऱ्यांची पातकां सांगता आसतना आमी तांचो संतोश भोगला आज आमी बक्षाणे मागता सोम्या काकोतकर सोम्या काकोतकर सोम्या जेजू अविचारी मनशांनी प्रामाणीक मनशांक पास म्हणून तांकां व्हड कश्टां संकश्टां सांपडलेला बरी बऱ्या मनशांक जायते कश्ट येतात हे सगळे कश्ट जेजू तुवें तुजेर घेवन विशेष वळवळांच्या कुर्साचें मरण मारून आमकां तुवें सोडयलां तर आमची पातकां आमी वळखून घेता क्रिस्ता काकोतकर क्रिस्ता काकोतकर समिया जेजू आमच्या खातीर तो तूं फोंडांत न्हिदलोय आनी त्या फोंडांत 3 दीस तूं रावलय तरी तूं पुनर्जिवन जालोय आमी आमच्या जिवितांत कोणी आमचें नांव पाड करता आसतना आमकां कश्टीत आसतना आमकां अन्याय करतना अनीत करता आसतना ती सोंसणीकायेन सोसूंक आनी तुजें तें शासनाचें जिवीत जोडूंक आमकां फावो कर सोम्या काकोतकर सोम्या काकोतकर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां शासनाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा आमचे सैम इतलें जखमी आनी अस्कत म्हण जाणा जावन आमकां भलायकी आनी घटाय दिवन नवी करूंक गरज ते उपाव तूं आमच्या हातांत घालताय त्यास तुज्या दैवीक कृपेन तुका मानवा सारकें जियोंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जियेता आणि राजवड चलयता शासनाच्या शासना. आमेन. जाणवयेच्या पुस्तकांतले वाचप अविचारी चिंतनांनी बरोवन आपणा मदें ते म्हणटात, आमचें जिवीत मोटवें आनी कश्टांनी भरलेलें. मनशाच्या मरणाक वखद ना. प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया, कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमच्या सालीक तो आड रावता. धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पथकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता आनी आमकां मेळ्ळेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पथकां खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता. आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बाडाय करता आनी आपूण सर्वेस परसो पोत म्हूण सांगता. तो आमच्या चिंतनाचो केडणार जाला. ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यंत आमच्यान सोंसूंक जायना, कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाच्या साली सारकी न्हय आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात. आमी नीच म्हूण तो लेखता. अशुद्ध वस्तू तावन आपूण पयस रावता म्हणल्या भाशेन आमच्या वाटा तावन तो पयस रावता. प्रामाणीक मनशांचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापूय म्हणून बाडाय करता. ताची उतरां करिंकी म्हूण पळोवया, ताका कितें घडतलें म्हूण सोदून काडया. जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत, देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मनाच्या हातांतलो ताका निवारतलो. अकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया, अशें ताचें लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखितल्या. लजेच्या मरणाचें फर्माण ताका दिवया, कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हणून ताणेंच आमकां सांगलां. ही तांची चिंतनां, पूण ती सगळीं वांकडी, कित्याक तांच्या खोटेपणान तांकां कोरडे केल्यांत. देवाचे गूट तांकां समजनात. भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटलें म्हणून तांकां बरवोसो ना. निश्कळंक आत्म्यांक इनाम आसा म्हणून तांकां पातयणी ना. देवाचें उतार. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. कंती दुखीन बरवतल्यांक सोमी लागींच आसा. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाठ करता. संवसारांत तांचो उगडास नाश करता. नितीवंताच्या बोबेक सर्वेस्पर कान दिता आनी तांकां सर्वय कश्ट अनवरांतली निवारता. श्लोक. कंती दुखीन बरवतल्यांक सोमी लागींच आसा. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. बरवोसो कणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. नितीवंतांक मेळटात ते कश्ट दग्ध जायते आसात, पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्परस ताका निवारता. श्लोक. कंती दुखीन बरवतल्यांक सोमी लागींच आसा. सगळीं ताची आडां तो राखता. ताचे एकच एक आड लेगून मोडूंक तो सोडिना. आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पर राखता. ताच्या गोपांत आसरो सोदतेल्यांक तो केदींकच शिक्षा लावचो ना. श्लोक. कंती दुखीन बरवतल्यांक सोमी लागींच आसा. उद्गार. महिमा आनी वाखणी तुका हे क्रिस्ता. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना. बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. महिमा आनी वाखणी तुका हे क्रिस्ता. सर्वे
वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे असो सांजुवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी जेजू गलिलियांत भोवंक लागलो. जुदेव ताका जिवेशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेणे तेणें भोवंक ताका मोन नातले. जुदेवांनी सोलोवची तंबांची परब लागीं पावतली पूण ताचे भाव परबेक गेल्या उपरांती तोय गेलो. उक्ती न्हय बगार गुप्ती. जेरुसलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकून म्हळें ते जिवेशी मारूंक प्रयत्न करन आसात हाकाच न्हय तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणी ताचे विरोध सयत शब्द काडिनात. होच क्रिस्त म्हूण आमच्या फुडाऱ्यांक कळी जालां काय तरी हो खंयचो म्हूण आमी जाणा पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो खंयचो म्हूण कोणायकी कळीत आसचें ना. देखून देवळांत शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें हांव कोण आनी खंय तावन आयला म्हूण तुमी जाणात. म्हजेस्तकी हांव येवंक ना. म्हाका धाडला तो सतेवंत. तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखतां कारण ताचे तावन हांव आयलां ताणेंच म्हाका धाडला. तितल्यार ते ताका धरूंक सोदताले पूण कोणेय ताचेर हात घालोना कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक नातलो. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त ते अधीक मोगाचे न्हू. एक बरो याजक आसलो भोव भक्तिवंत आनी जायती समाज सेवा तांणी केल्या. जायत्या फिरगशांनी जायतें बरेंपण करन लोकां मोगाळ तो याजक जाला. तरी ह्या दिसांनी ताणें उलयत आसतना कितेंगी एक सूख घडली ताच्या उलोवण्यांत आनी तक्षण आजकाल वॉट्सॅपांनी आसा ताणें उलयल्लें वायरल जालें. सगळ्यांकी धाडूंक सुरू केलें आनी एकल्यान तरी एका बऱ्या प्रामाणीक मनशाक तें फॉरवर्ड कर म्हळें हांवें हें सगळ्यांकी फॉरवर्ड केलां. तूंय सगळ्यांकी फॉरवर्ड कर. सगळ्यांकी तूं धाड सोड. एका याजकान तशें करचें गी. हांव तरी आमच्या फिरगजीक आमच्या गांवाक त्या याजका येवंकच सोडिना. तेन्ना हो एक बरो प्रामाणीक मनीस ताच्या इश्टाक म्हणालो खंय त्या पाद्रापा जायतें बरेंपण केलां तर ताणें एक ल्हानशी आतां चूक केली ती कित्याक फॉरवर्ड करीचें. हाच्या की चड कितें वायट तुज्या विशयांत आयल्यार तेन्ना हांव तें आनकी चड फॉरवर्ड करतां आनी तशेंच म्हज्या विशयांत काली परतें वायट आयल्यार तूं फॉरवर्ड कर. तें आयकल्लेंच तो मनीस तकली पंदा घालून सलतस रावलो खंय. पळय मोगाचें न्हू आमी कितेंय वायट करता आसतना आमी आशेवचें कोणेय तें पब्लीश करून वचो फॉरवर्ड करून वचो कोणायकी सांगून वचो तें धांपून व्हरीचें म्हण. तेंच दुसऱ्या कोणाची सूख आमकां वाचूंक मेळ्ळे वेळार ह्या दिसांनी वॉट्सॅपार या इंस्टाग्रामार आमकां पळोवंक मेळ्ळे वेळार तक्षण मोगाचें न्हू आमी तें फायज करूंक परगड करूंक सगळ्यांनी खळाशें करूंक वायरल करूंक आमी आशेता. हांव कित्याक आयच्या पयल्या वचपांत मोगाचें न्हू स्पश्ट तरान हाका कारण कितें गे म्हणून आमकां जाणवयाच्या बुकांत वाचूंक मेळटा. अविचारी मनीस एक बरो शब्द वापरला थंयसर. अविचारी म्हळ्यार दुश्ट मनीस खोटे मनीस हांची एकच चिंता प्रामाणीक मनीस कित्याक जियेतात. कित्याक प्रामाणीक मनशांनी सतान जियेतना उजवाडान जियेतना पवित्रपणी जियेतना देवाच्या उपासा प्रमाणे जियेत आसतना हांकां एका तरेची अडकळ जाता. तांचे अंतस्करण तांकां कांत येता. देखून बऱ्या मनशांक ते जिवेशी मारूंक सोदतात. सोमी जेजू तरी बरें करीत गेलो. त्या फरिसांवांक त्या शास्त्र्यांक त्या काळाच्या मतबऱ्यांक तें पळोवंक जालें ना. कित्याक ते कापाटी जावन आसले. तांचें अंतस्करण काळोखांत अंधकारांत आसलें. देखून जेजूचें नांव पाड करून तांणी प्रयत्न केले. सुरवेर जेजूक बेलझेबूल लागला म्हळें उपरांत ताची तकली फिरवाल्या म्हळें ताचेर देंवसर आसा म्हळें आनी उपरांत तो एक खोटो मनीस म्हळें देव निंदा उलयता म्हळें ताका पवित्र पुस्तकाची कांय जाणवायच ना म्हळें तो प्रवादीस न्हय म्हळें आनी अकरेक कांयच तांच्या चलनांतल्या वेळार घुटमोळ करन ताका पराधीन करन रोमाच्या चक्रवर्तीच्या अधिकाऱ्या हातांत दिवन ताका जरबान मारयलो. बरादी खुरीस ताच्या खांद्यार दिलो आनी ताका खुर्सार मारयलो. पूण तें नेणा जालें देवाची मांडवळ. वय मोगाचें न्हू देवाची मांडवळ जाणा जाल्लो मनीस केदींच हेरां विशयांत वायट उलयना. बगार कोणेय सूख केली म्हण कळटस ताचे खातीर मागता
आनी ताच्या परतवणे खातीर मागता, ताका देवान आदार दिवच्या खातीर मागता. तर मोगाचें आमी देवाचीं भुरगीं जावया. केदींच हेरांक दुखोवचें नाका, हेरांची पातकां आमी परगट करची नाकात. बगार हेरां खातीर मागोवन हेरांच्या परतवणे खातीर आमकांच आमी समर्पण दिवंक बापूय सक्रामेंतांत आपली कूड आनी रगत आमकां दिवचो. जेजू आमकां कृपा दिवन दी. आमेन. C44, page 114. घेऊन आयल्या काणिको तुझ्या पायांतळा, मानून दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा. सर्वेश्वरा देवा सृष्टीच्या रचणारा, समर्पिता तुका उंडो गोवांसो. मनशा वावरान केल्लो प्रितुमेन तो दिल्लो, कर तूं उंडो आमकां जिवितासो. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवेंसर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमचे नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून हो घेऊ. पवित्र बापा, आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या पवित्राची चिंतून जर ह्या यज्ञाचे पदवेन आमकां पातकांतली सुटय आनी नितळ निर्मळ काळजां तुजेशी येवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवेस आमची काळजां आमी उंच उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वयशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो काळ सोडवणेचो. आमचे वंदवणे दामून तुजी साकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सत्तेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सारानांत तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या देवदूतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवासी काळजान आमी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं, सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय जय, सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळीं तुका जय जय, ओ सगळीं तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत
पातकांचे बगसाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणासा आनी पुनर्जिवांतपणासा आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोवूंड आनी सडूणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त याचाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालकाडांचो सौदव्या तकले पर्यंत आमी उडास करता. बाबा तांकां हांवें तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवन फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भगवंत धर्म ऋतू आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फेर्नांडो मेड्स, ह्या स्विडीचे ते मारतीर संत भक्तां सांगता ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें तें प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान ऐकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदनभुतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमच्या इसव्यासूं. माया म्हाका सगळ्यात शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समय तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. जेसू मोगाळ, जेसू दयाळ, म्हजे थंय येवंका शेताय. स्वागत तुका कळसान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिखटाय. तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मे खाण जाताय. सासणीक जिवीत म्हाका लाभोंक
खुसार जीव अर्पिलोय आत्मान सोसून जीवन अर्पून तुकास भेटून दिलोय तुझ्या कुशेक त्याग केलोय बापा कुशेक खाल चालोय तुझे कुशेक त्याग केलोय बापा कुशेक खाल चालोय. मोगाळा जेजू मगाला जिस्सू तू म्हज्या काळजान तूं आयलाय तू म्हज्या काळजांत आयलाय म्हजे तें तूं एक जालाय म्हणजे ती एक जालाय तुवें बरें करीत गेलोय बरें करीत गेलोय तरी तुका जिवेशी मारूंक तुका जिवेशी मारूंक खोट्या मनशांनी मतलाब केलो खोट्या मनशांनी मतलाब केलो म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत कोणी म्हज्या विशयांत कोणें म्हज्या विशयांत मतलाब करता आसतना मतलाब करता वायट आसतना, उलयतना वायट उलयतना म्हाका धैर्यान म्हाका धैर्यान भावार्थान रावोंक भावार्थान म्हाका तुजी रावोंक, कृपा दी म्हाका तुजी कृपा दी म्हाका दुखयल्यां म्हाका बगसूंक तुकयल्या बगसूं म्हाका तूं भावार्थाचो उजवाड दी म्हाका तो बावर तसो उजवाड दी अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका जेजू, ओगलाब तुका ओगलाब तुका जेजू जेजू, जय जय तुका जय जय जेजू तुका जेस प्रार्थोया भोव मोगाळ बापा जेजूच्या आमोली कुडी रक्ताच्या बलिदानांत मरणांतली उतरोन आमी जिविताक पावता तर जेजू सारकी दिसान दीस अधीक पवित्र जायत वेता ताच्या बळान आमच्या सर्व नोणेचेर आमी जैत व्हरूंक आनी आमकां दुखयल्यांक बुकसून सदांच माया मोगान एकवटान जियोंक आमकां फोव कर त्याच क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या इसव्यासून आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. भोव मोगाच्या पास्कां फेस्त लागीं जाता आसतना एक बरें पास्काचें फेस्त करूंक बरें एक कुमसार जावची गरज आसा आनी देवाचें उतर आमच्या काळजान मरियमाय बरी जगोवन दवरची वर्ती गरज आसा 25 तारीखेर मरियमायेचे विशेष फेस्त आसा मरियमायेक इस बी हाडलेले फेस्त आंज बडया गाब्रियेलान तिका बरी खबर दिल्ली फेस्त आसा तर मोगाच्या न्हू आमी एक बरी रेतेर करया शनिवाराच्या दिसा फाल्यांच्या दिसा एका दिसाची विशेष रेतर आसा देवी कलो रेतर मंदिरान सकाळीं 9 वरां सांजे 3 वरां पर्यंत हांव ही आसतलो त्या रेतेरेंत तुमी सगळीं येया मोगाच्यान कोणाचें कुमसार जावन एक बरें कुमसार जावंक आनी तशेंच देवाचें उतर बरें करून आमच्या काळजान जगोवन दवरया कशें समिया जेजून मरण 4 दिसां जाल्ल्या कूड कुसलेल्या लाजराक सयत जिवंत उठयलो आमकांय मोगाच्यान आमच्या पातकी जिवितांतलो समी जेजू आमकांय जिवंत उठयतलो असलो एक विशेष अनुभव आमी जडया आनी पास्का बेस्ताक एक बरी तयारी करया रजेच्या दिसांनी मोगाच्यान भुरग्यां खातीर विशेष रेतर आसा तुमच्या भुरग्यांक पयलींच सांगून दवरा त्या दिसा कसलेच दुसरी कार्यक्रम दवरनाकात 17 आनी 18 तारीख एप्रील 17th and 18th that day all the children will rush to the Vine Calls Retreat Center and be with the Lord Jesus and receive all the blessings. समिया जेजू सांगता करशी हांव सर भुरग्यांक न्हू आनी 17-18 तारीखेर समिया सांगता अर्गां होगळाप स्तुती वाकाणणी करून आमी हांसून नासून जायतीं गितां गावया स्तुती होगळाप करून देवाचें आशिर्वाद आमी जोडया तुमकां समेस्तांक त्या भुरग्यांच्या रितीरीक स्वागत वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. I6 बगो सोम्या पातका म्हजी बगस बगस सोम्या पातका म्हजी बगस काकुळत म्हजी करये देवा अगणित काकुळती अपराध म्हजे काडस पसून म्हजेर पावबीर मती बगस सम्या पातका म्हजी बगस मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दीव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.